आईआईटी फुग्या पंचायती भर कोठारी हा गांव भर जाशी आनीर आमदार खुबसो फोर्सो जो कि गांव भर कोठारी ती आईआईटी जाऊँगी आनी अशे टायमाचेर आमी आमदारा फाटल्यान फूल सपोर्ट घेवन म्हणजे दिवन आमी सदांच परत परत सांगताले की आयआयटी सांग्यार येवपाक जाय. काही लोकांनी पेपरार सुद्दां छापून हाडले सुरेशाक दिसता जाल्यार आयआयटी तूं रिवणाक व्हर मरे. आयज आयआयटी रिवणा भितर आयिल्ली आसा आनी रिवणाक आयिल्ली आसा. आमी खऱ्यांनीच ह्या आयआयटीचें स्वागत करता. आमच्या गांवा भितर आयआयटी जाय जाल्यार म्हाका दिसता की आयज सांग्यार खुबशे बरे बरे प्रोजेक्ट येवपाक लागले कडेन आसा. सांग्यातोय विकास जातो त्याच बरोबर आमच्या निवड गांवचोय बी विकास ह्या आयआयटी खातीर जातो. त्या खातीर सगळं हांव म्हणजे एज अ जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून ह्या आयआयटीचे रिवणा गांवा भितर स्वागत करता. आमदार आमचो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो आणि आयआयटी ती आमच्या गांवांत जावची. थँक्यू. एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जातले, हांगा एक वेगळेच डेव्हलपमेंट जातले. पण हांव एक यूथ, हांव एक स्टुडंट, सो हांगा एज्युकेशनली बी आमकां खुबसो सपोर्ट मेळटलो. बिकॉज आयआयटी कॅम्पस चड ना, एक जीसीन आसा थंय लिमिटेड सीट्स गोवन भुरग्यां खातीर. थंय सीट्स मेळना जाल्यार आमकां कितले पयस पयस वयचें पडटा आनी प्रायव्हेट इन्स्टिट्युशनान वयचें पडटा. सो जेन्ना आयआयटी जातली, सो बाकीचे कॉलेजीस आसा, एक एक कॉलेज आसा आमकां खबर आसा भायल्या केरला भुरगीं हांगा येता. सो आमच्या भुरग्यांक मागीर भायर वयचें पडटा. जेन्ना हांगा आयआयटी येतली तेन्ना कितल्याच्या भुरग्यांक भायर वचचें पडपाना, कितल्याच्या भुरग्यांक आपली घर सोडून आपल्या आवय बापायक सोडून भायर वचचें पडपाना. हांगा तेन्ना आयआयटी हांगा शिकपाक मेळटलें. सो हांव कितें म्हणटा, कोणाकूय जरी अपोज आसा ते नथींग टू अपोज. कित्याक ती एक बेटरमेंटा खातीर येता. तुमी चिंता तुमची भुरगीं जेन्ना ह्या एज्युकेशनान शिकतली, सो थंय आयआयटी इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, सो तुमी चिंता कितले रिसर्च आनी कितें कितें जातले. खुबशे भायले, नॉट ओन्ली गोवा भायले, इंडियेंतले न्ही, भायल्यान युके जावं कॅनडा हांगच्यान पयस पयसल्यान रिसर्चर येतले. ते आमच्या गांवांत येतले आनी खंय न्ही, आमच्या गांवांत येवन ते रिसर्च करतले, आमच्या गांवा बद्दल रिसर्च करतले, आमचे सगळे हांगा कितें कितें आसा तेजे बद्दल रिसर्च करतले. आयआयटी ला तेच बरोबर तेंच्या रिसर्चांतल्यान आनी न्यू प्रोजेक्ट भायर येतले. सो हेजे खातीर आयआयटी हांवें येवपाक जाय. इवन एज्युकेशन आमी जेन्ना म्हणटात, थोड्यांक एक बारीक थोड्यांच्यान जायना भायर वचून एज्युकेशन शिकपाक, तेंकां आपलें एज्युकेशन फॉर्म जावं फायनान्शियल जावं नाल्यार कितें ट्रॅवल आनी तशें सगळ्यां खातीर फॅमिली प्रॉब्लम्सां खातीर तेंकां आपलें एज्युकेशन हाफ वे सोडून तेंकां इनकम्प्लीट एज्युकेशन करपाक पडटा. सो पूण जेन्ना ही आयआयटी इतली लागीं येतली गोंयांत जातली, आमचो सेल्फ आमचो कॅम्पस जातलो, जेन्ना तुमी चिंता तुमच्या भुरग्यां खातीर ते कितले बरे आसतले, कितले भुरग्यांचे शिक्षण वाडटले तितून. सो म्हाजे एकूच आसा एज अ यूथ, हांव सगळे युथा कडेन मागता की तुमी तुमचे पेरंट्स जावं तुमच्यांनी व्हडलीचे कोण आसा तेंकां सांगात, तेंकां हो कन्सेप्ट अंडरस्टँड करात की बाबा आयआयटी ही कितें ती, हेजे प्रोस आनी कॉन्स तशें कांय ना. जे कितें आसा ते सगळे बेनिफिट्सूच आसा. जशें सगळ्यांनी सांगलें बाबा एक आयआयटी येतली, नॉट ओन्ली पर्टिक्युलर एज्युकेशन सॅक्टरूच न्ही पण बाकीचे सगळे सॅक्टरांतल्यान जावं ट्युरिजम, आतांच सांगलें भायले रिसर्चर्स येतले ते हांगात, तशेंच नियरबाय एरियाज जावं नेत्रावळी तुमकां खबर आसा हे सगळे ट्युरिस्ट स्पॉट तेय बी एक्सप्लोर जातले. सो नॉट ओन्ली एकूच बट ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आख्खे सांगे डॅवलप जातले. सो तशेंच मागीर तशें म्हणलें जे रावपाक येतले तेंकां लॉजीस, सो तुमची घरां आसा तुमी ते एक लॉज वो हॉटेल्स अशें करून तुमी ते डॅवलॉप करपाक शकता.